Like, subscribe and get notified. People at large are ready to bear the inconvenience and traffic jam provided the closure of the Nehru Bridge or the first Mandvi Bridge is beneficial. They demanded that quality work be done since the bridge had collapsed in 1986. Do not compromise by taking commissions from the contractor. People's lives are at stake, social activists said. म्हाका दिसता खंयची तरी निर्माण जाल्यो हा पळय ब्रिज आहा बिल्डींग आहा तांकां टायम टू टायम हांकां हेची चॅकींग जावंक जाय हेंचें कंस्ट्रक्शन कितें पळोवंक जाय क्वॉलिटी जर हेंची क्वॉलिटी जर सिमेंट गेला थंय सळी भायर दिश्टी पडटा आनी कितें आहा तें आनी जर ब्रिज म्हणल्यार एक सारकी म्हत्वाची गजाल कित्याक तितून एकूच मनीस चलना आनी एकूच गाडी चलना कंटिन्युअस गाडी चलत आसता तेंचो कितें आहा लोड आहा पळय ते आमकां पळोवंक पडटा आनी ही सरकाराचें काम सोडून ते इंजिनियराचें काम सरकार मिनिस्टराक तें पडलेलें ना ते आमचे गव्हर्मेंटाचे इंजिनियर आसता पळय तेंचें काम ते चॅकींग काम करता तें बरें करा कित्याक खूब वर्सां जाले आमी सुद्दां हांवें सुद्दां पयली ब्रिज तो पडलेलो सकयल खूब जाण मेल्ले तेन्ना आनी सेकेंड मागीर ब्रिज बांदलेलो जाता थंयसून मागीर थोडें काम करता ते आतां कितलेच वर्सांनी आतां परत काम करता 15 दिसांक लागून बंद केलां काम बंद करूं दी आमचे लोक आहा पळय तुमकां फूल सपोर्ट दितले मातशे त्रास जातले लोकांक वचपाक येवपाक आनी हे थंय ते सगळे मान्य करता बाबा आमी खंय तरी डायवर्ट जावन मातशें एक वर लेट 2 वर जाता ती जावन दी बट सेफ्टी कारण मागीर ते ब्रिजाक लागून तुमी सारके 15 घेतल्या न्हू 15 सारके घेया सारके कंस्ट्रक्शन ते कितें आसा पळय कॉन्ट्रॅक्टाक दिया आनी चॅकींग करा आनी बेश्टे थंय खातें घालून मागीर तांकां थोडें कमिशन दिवन 40% दिवन धरनाका सरकाराक मानता आमी सरकाराक एकूच खूश करता हे जर आसा पळय तूं हेंचेर मरे सारको कॉन्ट्रॅक्टराक सारके तुमी दिया आनी सारकें काम करून घ्या हे हांगा कितें आहा लोक वयता पळय तेंचे लायफ आसता तेंचे मागीर सेफ्टीक लागून तुमी हे मातशें काम सारकें करून घेवंक जाय आमचे कस्टमर तांच्या वांगडा आसा आमचो फूल सपोर्ट फॉर यू तुमी कितें सेफ्टी फॉर्म कितें करपाचें तुमी सारकें करा बाय गे जॉन तूं टायम टू टायम म्हाका गरजेचें सामान हाडून दिता त्या देखून जिवाक गोडसाण मेवता आनी टीबी वांगडा झगडपाक ह्या कुडीक ताकद मेवता बाय तूं फकत तुगे वखदां टायमार घे आनी तूं कितेंय जाय पडलें जाल्यार रोकडो म्हाका उलो मार होय जॉन हो निक्षय मित्र सदां तुजे वांगडा घे जॉना सारके कितलेशेच लोक आज निक्षय मित्र जावन टीबी दुयेंतींक दाळ भाजी दूध तांतयां अशे पोषक आहार विनामूल्य उपलब्ध करून दिता तुम्ही जावं शकता निक्षय मित्र आनी बदलूंक शकता टीबी दुयेंतीचें चित्र जागृत जावया गोंय टीबी मुक्त करया रमेश इतू दुखी जायनाका तूंय पत्तो बरो जातलो पिटर जेका जाता तेकाच कळटा तूं तेका लागून हांव सांगता न्हू 5 वर्सां पयलीं म्हाका टीबी जालोली मागीर हांवें रेग्युलर ट्रिटमेंट घेयलो आनी 6 म्हयन्यां मध्ये फिट अँड फायन म्हणजे हांवूय बी हय तूंय म्हजे भाशेन संवसारांतूं लोकांक टीबी रोगा वयर अवेर करूंक शकता लोकांक मेंटल सपोर्ट दिवपाक शकता आनी म्हजे भाशेन टीबी चॅम्पियन जावपाक शकता खरें होय दिवया एकामेकाक साथ करुया टीबीचेर मात